नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्याक माय मोगाचो येवकार. हांव स्नेहा आयच्या लंच टायम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. आवेडे कोटमी वाठारांत वाडला बिबट्याचो वावर. थळाव्या मदीं पातळा भिरांतीचें वातावरण. बिबट्याचो करचो बंदोबस्त, थळाव्यांची रान खात्या कडेन मागणी. दावडे वाठारात प्रस्तावित मेगा प्रकल्पाच्या फाटभुंयेर थळाव्यांनी मडगांव पालिकेच्या मुखेल अधिकाऱ्यांची घेतली भेट. प्रकल्पाच्या सुवातीचेर आशिल्ले पत्रे काडपाक पालिका अपेशी, थळाव्यांचें म्हणणें. 2027ची विधानसभा वेंचणूक मांद्रे मतदारसंघातल्यान लढोवपाक आसा तयार, सांगता मांद्रेचो आदलो आमदार दयानंद सोपटे. गरजेच्या कागदपत्रा बगर मासांची येरादारी करताना वाळपय पोलिसांनी केलो एकल्याक अटक. 1800 किलोचे सुमार 3.5 लाखांचे मांस केले जप्त. मायनिंग बंदी खातीर आर्थिक संकश्टात सापडिल्ल्या फामिलीचो दर्जो सुदारपा खातीर करची खासा उपाय येवजण, राज्यसभेचो खासदार सदानंद शेट तानावडेची राज्यसभेत मागणी. आनी आरक्षणावेल्यान तिडकल्ले मंत्री सुभाषाचे समर्थक मुख्यमंत्री आनी प्रदेशाध्यक्षाच्या बसके उपरांत जाले थंड. एसटी आरक्षणा विशीं अजून प्रक्रिया आसा सुरू, मुख्यमंत्र्यान स्पश्ट केल्ल्याचे सांगता सुभाषाचे समर्थक. आता खबरो विस्तारान. मांद्रे मतदारसंघात एसटी समाजाचे लोक ना, देखून एसटी आरक्षणाचो प्रश्नूच येना, अशें मांद्रेचो आदलो आमदार दयानंद सोपटेन सांगलें. 2027च्या विधानसभा वेंचणुके खातीर आप, गोवा फॉरवर्ड, काँग्रेस, मगो आनी भाजपा सर्तीत आसा. हे वेंचणुकेत भाजपाच्या तिकेटीचेर आपूण वेंचणूक लढयतलो, अशें दयानंद सोपटेन जाहीर केलें. फाटले फावटी कमी मतांनी हारिल्लो, मात फाटली 4.5 वर्सां काम चालू दवरून आतां वेंचून येवपाचो यत्न करतलो, अशें सोपटेन सांगलें. मांद्रेन आमच्या एस टी कम्युनिटीनं, म्हणजे reservation for S T community, ताचो प्रश्नच मांद्रेन. आता बाकीचे जे आसात इन जनरल ते आसतात आनी मागीर आतां खंयची खंयची पार्टी आपापलो कॅन्डिडेट उबो करतले ताचेर डिपेंड. तशें आतां मांद्र्यान सुद्दां जर पळोवंक गेले जाल्यार आपाचोय कॅन्डिडेट आसूं शकता, गोवा फॉरवर्डय आसूं शकता, काँग्रेसय आसतली, ते भायर आमची एम जी, कारण आतां जो आमदार जो आमचो आसा तो एम जी पक्षाचो आनी डेफिनेटली बी जे पी तर आसतलीच. बीजेपी आसतली आनी ते तुमी आहा हे फावटी. हय, आनी आसा म्हणटकच हांव आतां जे कशें नुकती सुरवात करता तशें न्ही. हांव जरी फाटले फावटी हरलो सामकी बारीक मार्जीन म्हणटा तशें, difference of 357 votes only, म्हणटकच हांव हरलो तरी म्हाजें ऑफीस स्टाफ हांव गेली more than 4.5 years लोकां मदींच आसा. ऑफीस चालू इतले खातीर हांव, कारण जवळ जवळ 10,000 लोकांनी म्हाका मत दिल्लें. हरलो एक थोड्याशा मतांनी, पूण ऑफीस बंद करप ही व्हडली चूक जाता, कारण ज्यांच्यानी मतां दिल्ली मग तेंच्यांनी वचप खंय आसलें. बारीक गोश्टी आसत, मागीर सरकारी योजना आसत, तांच्या अदर दॅन हे आनी एक प्रॉब्लम आसा, म्हणून म्हाजें ऑफीस तशेंच चालू दवरलें. गरजेच्या कागदपत्रा बगर मासांची येरादारी केल्ल्या प्रकरणात वाळपय पोलिसांनी मेहमूद साब बागले ह्या तरणाट्याक केरी चेक नाक्यार धरलो. ताचे कडल्यान पोलिसांनी सुमार 1800 किलो मांस जप्त केले. ताचे मोल सुमार 3,40,000 रुपया आसात. ह्या मासाची येरादारी करतना ताचे कडल्यान बिल तशेंच संबंदीत प्राधिकरणाचे अधिकृत परवानगी पत्र नाशिल्ल्याचें पुलिसांनी सांगलें. ह्या प्रकरणात वाळपय पुलीस फुडलो तपास करतात. गोंयांत मायनिंग बंद जाल्ले खातीर आर्थीक संकश्टात सांपडिल्ल्या फॅमिलीची सुदारणा करपा खातीर खास उपाय येवजण करची अशी मागणी राज्यसभेचो खासदार सदानंद शेट तानावडेन केल्या. तांणी राज्यसभेत शून्य प्रहारा वेळार हो मुद्दो उपस्थित केलो. 2012 उपरांत गोंयांत मायनिंग बंद जाले. ह्या वेवसायाचेर निंबून आशिल्ल्या हजारांनी फॅमिलीचो रोजगार आनी उत्पन्नाचो स्रोत बंद जालो. ट्रक, ट्रिपर, बार्ज, मायनिंगे खातीर वापरिल्ली यंत्रणा रीण काडून घेतिल्ली. मायनिंग बंद जाल्ले खातीर तांचेर आर्थीक ताण आयिल्ल्याचें तानावडेन राज्यसभेच्या सभाघराच्या नदरेक हाडलें. Sadanand Maglu Shet Tannadeji. Thank you, Chairman sir. My subject is urgent I measures come back to him. To You restore all the take your seat. Financial You all and take credit your seat standing and of coming back mining to him. Affected families in Goa. I rise to draw the attention of this august house to the continuing I hardship call felt him by so many thousands times. Of mining affected It is families no way it is in helping me Goa to run the whose house. creditworthiness remains You must adversely decide whether affected you want to run the house despite or having not. settled Then I their am calling bank you. loans. Following the suspension of mining operation in Goa in 2012, I am calling him. The state level If you are witnessed the cooperating with me unprecedented to run the house, economic you are crisis. Shouting for, when Nearly he is speaking up, you are 25,000 shouting. people What is the use of it? directly dependent on mining, along with thousands engaged in transportation and allied activities, lost their livelihoods. Many had taken bank loans to purchase trucks, tippers, barges, mining machinery, and other equipment. With mining coming to a standstill, they lost their only source of income and were unable to repay their loans. Their defaults were not willful, but were the direct result of circumstances beyond their control. Recognizing the severity of the crisis, the government of Goa introduced several relief measures, including financial assistance and a Go back, go government-supported back, go one-time back. Settlement scheme. As a result, many affected borrowers were able to settle their loan accounts. Although many loan accounts have since been settled, the delay in repayment during the mining closure continues to adversely affect the borrowers' credit history and credit scores. Consequently, they are unable to obtain fresh institutional finance to purchase vehicles, machinery, or start new businesses, making it difficult for them to rebuild their livelihoods. Chairman sir, these borrowers cannot be equated with willful or habitual defaulters. Their financial distress arose solely because of the sudden closure of mining operation, a situation that was itself recognized by the Goa government while extending the relief and implementing the OTA scheme. I therefore urge the government to introduce a one-time mechanism to restore the financial One step above, one step creditworthiness above, and please. credit standing mining affected borrowers whose loan defaults arose solely due to the 2012 mining ban in Goa and who have since repaid or settled their loan accounts. Such a measures will provide long-awaited justice to thousands of mining affected families, restore their access to institutional credit and help them rebuild their livelihoods with dignity. Thank you, sir. आरक्षणावेल्यान तिडकिल्ले मंत्री सुभाषाचे समर्थक मुख्यमंत्री आनी भाजप प्रदेशाध्यक्ष दामून पणजेत बसका घेतल्या उपरांत थंड जाले. एसटी आरक्षणाची प्रक्रिया अजून सुरू आसा अशें स्पश्टीकरण मुख्यमंत्र्यान आमकां दिला अशें मंत्री सुभाषाचे समर्थक सांगता. सांग्यावेलो प्रश्न सुटावो जालो म्हूण मंत्री सुभाषाचें म्हणणें, जाल्यार लोकांचो मतभेद मिटोवपाक आमकां येस आयलें. मंत्री सुभाषाच्या फुडारा विशीं पक्ष योग्य वेळार योग्य निर्णय घेतले अशें मुख्यमंत्री सांगता. पळयात. सांगे एसटी आरक्षणा विशीं शेंकड्यांनी समर्थक आयतारा मंत्री सुभाषाच्या घरा कडेन जमिले. सुभाषान सांगे सोडचे न्हय असो हट्ट तांच्यांनी धरिल्लो. तशेंच भाजप प्रदेशाध्यक्ष दामू नायकान माफी मागची म्हूण मागणी लेगीत केल्ली. हाका लागून सांग्यार एसटी आरक्षणाचो मुद्दो आनी मंत्री सुभाषाच्या राजकी फुडारा विशीं प्रस्न निर्माण जाल्ले. मात आतां ह्या चर्चांक वेगळोच ट्विस्ट आयला. सोमारा मुख्यमंत्री सावंत, दामू नायक, मंत्री सुभाष आनी तांच्या समर्थकांची पणजे भाजपाच्या मुख्यालयांत बसका जाली. हे बसके उपरांत आरक्षणाचेर तिडकल्ले मंत्री सुभाषाचे समर्थक थंड जाले. फाटल्या 2 दिसांत सांग्यार कांय गैरसमज निर्माण जाल्ले ते मुख्यमंत्री आनी दामू नायक हांच्या वांगडा बसका घेतले उपरांत पयस जाले. एसटी आरक्षणा विशीं आमचें ऑब्जेक्शन ना हो प्रस्न आतां सुटावो जाला आनी तातूंत कसलोच गोंदळ ना अशें मंत्री सुभाष फळदेसाय सांगता. आनीक सांग्या भितर जे गेले 2 दीस कितें तरी मिसअंडरस्टँडींग आनीक वादावादी चल्लेली ताचेर आयज अंतीम ताका स्वरूप आयिल्लें आसा आनी कसल्याच प्रकारच्या पार्टीचेर कसल्याच प्रकारचो दोशारोप जायनासतना आदरणीय मुख्यमंत्री आनी प्रदेशाध्यक्ष तांणी ह्या विशयाचेर एक यशस्वी तोडगो काडलेलो आसा. तोडगो म्हणजे विशेष अशें कांय ना, ड्यू टू मिसअंडरस्टँडींग आमचे कार्यकर्त्याचे कांय तरी भावनीक प्रश्न आशिल्ले आनी ताका लागून हो प्रश्न जाल्लो. विशेष म्हणजे आरक्षणा वेल्यान आमचे सांगें मंडळाचे कोणाचेरूच कसलोच आक्षेप ना, फक्त आक्षेप आशिल्लो की खंय तरी आमकां कॉन्फिडन्साक ना आनी बाकीचे कितें आशिल्ल्यो गोश्टी, पूण त्यो आतां सविस्तर आमच्या मुख्यमंत्र्यांनी केल्ले आसात. म्हणजेच आमी ह्या हातून भितर कसल्याच प्रकारचे कसलोच गोंदळ ना आनी आमचे मनान भितर आतां कसलोच म्हणजे किंतू उरलेलो ना. एसटीचो निवडून हाडपा खातीर हांवें पयलीं सान विशेष आतांच सांगना, पयलींच्यान सांगलें आसा, जो पार्टी म्हाका उमेदवार दिता तो एसटीचो आसूं कोणी आसूं कोण दिता तो निवडून हाडपाची जबाबदारी म्हजी आसा. मजगतीं सांगेच्या लोकांचो मतभेद मिटोवपाक आमकां येस आयलें. फुडाराक पक्ष जो निर्णय घेतले तो तांकां मान्य आसा. मंत्री सुभाष हांच्या फुडारा विशीं पक्ष योग्य वेळार योग्य निर्णय घेतले अशें मुख्यमंत्री सांगता. 2 दीस जे लोकांचो मतभेद आशिल्लो, मतभेद नासलो, ओके, तो मतभेद मिटोवपा खातीर आमी यशस्वी जाले. तांची काही कन्फ्युजन्स आशिल्लें, कारण थंयसर सगळे कार्यकर्ते बाब सुभाष फळदेसायाचेरूय तितकोच प्रेम करतात, तांचेर मोग करतात. तांणी तितक्याच मोठ्या प्रमाणात फाटलीं 15 वर्सां त्या मतदारसंघात उदरगतीची कामां केल्या. सडनली सांगें मतदारसंघ हो एसटी रिजर्व जाता म्हटल्या उपरांत काही कन्फ्युजनां जी क्रिएट जाल्ली, ओके, ही कन्फ्युजनां क्रिएट जाल्ल्या कारणान म्हणजे काल 2 दिसान जो सांगें मतदारसंघात एक पॉलिटिकल टर्ब्युलन्स जाल्लो पळय, तो टर्ब्युलन्स हांवें त्या खातीर म्हटलें तांचे मतभेद आशिल्ले, मनभेद नाशिल्ले. हांगासर येयल्ल्या कार्यकर्त्यांच्या मदीं सगळ्या पद्दती म्हणजे सगळ्या समाजाचे एसटी आसतले, ओबीसी आसतले, धनगर कम्युनिटी, सगळ्या कम्युनिटीचे कार्यकर्ते आयजूय आसात आनी ते सगळे भारतीय जनता पार्टीच्या बरोबर आसात, ते सगळे सुभाष फळदेसायांच्या बरोबर आसात. आनी जो निर्णय इन फ्युचर पार्टी जो सांगें मतदारसंघाच्या बाबतींत घेतले तो निर्णय तांकां सगळ्यांक मान्य आसा. सुभाष फळदेसाय आमच्या पार्टीचो व्हडलो लिडर आसा, पार्टीचो आमचो प्रमुख कार्यकर्तो आसा, त्या खातीर ताजोय विचार योग्य त्या वेळार योग्य विचार हो पार्टी करतले. त्या सांगें मतदारसंघात ह्याय फुडें म्हणजे परत एकदा कमळ फुलतले हे आमकां विश्वास आसा. सांगें मतदारसंघातले भारतीय जनता पार्टीचें काम बाब सुभाष फळदेसाय हाच्या नेतृत्वा सकयल ते वाडटले आनी सुभाष वेळीप हो आमचो थंयसर मंडळाचो अध्यक्ष आसा, त्या दोगांयच्या नेतृत्वा सकयल संघटनेचें काम आनी ओवरऑल डेव्हलपमेंटाचें काम एज आमदार आनी मंत्री म्हणून तो फुडें वतलो. एसटी आरक्षणाची प्रक्रिया अजून सुरू आसा अशें स्पश्टीकरण मुख्यमंत्र्यान आमकां दिलां अशें सांग्यावेल्या मंत्री सुभाषाच्या समर्थकांनी सांगलें. एसटी आरक्षणूच मुखेल मुद्दो आशिल्लो. सांगें मतदारसंघ एसटी खातीर राखून दवरलो आनी पक्षान थंय उमेदवार उबो केल्यार आमी त्या उमेदवाराक तेंको दिवपा खातीर वावुरतले अशें तांचें म्हणणें. आतां जेन्ना पार्टी फुडें उरलें तेणें मागीर सांगलें अजून रिजर्वेशनाक कांय जालें ना, एचपी अजून प्रतिक्रिया कांय जालें ना, एचपी जातली म्हणून आमकां कांय खबर नासलें, आमी तेच मंत्र्या कडेन विचारलें. अध्यक्ष दामू नायकान माफी मागपाक जाय म्हणून मागली. दामू नायकाचो दुसरो प्रश्न आमचे रिजर्वेशनाचे आसले, रिजर्वेशनाचे एसटी भावाचे रिजर्वेशन आसले तेंचे आमचे आसले ते आतां सीएमान आमकां क्लियर केले. मेसेज क्लियर केले, अजुनूय चालू आसा, अजुनूय कांय ते फायनल जालें ना रिजर्वेशनाचे, ते जातले. सुभाष फळदेसाय तिकेट दिना जाल्यार तुमी बीजेपीचे सीट उडयतले म्हणून ना ना अजुनूय ते प्रतिक्रिया ना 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 जेन्ना पळय पार्टीन आमकां दिलो बर कॅन्डिडेट रिजर्वेशन जालें जाल्यार आमी पार्टी काम सांग्यार रिजर्वेशन जावपा ना अशें कितें उलोवप जालां ना, अजुनूय तशें कांय प्रतिक्रिया चालू आसा. हें चालू कितें चालू प्रक्रिया ना चालू आसा, तें जातना काल ती मुद्दाम घडोवन हाडलेली ना ना घडोवन हाडला की आमकां डावट आसले रिजर्वेशना बद्दल, आमकां डावट आसले. डावट कितें हेच मागीर सपोज जालो सांग्यार जालो मागीर कितें तुमचें ना तें जातल्यार मागीर विचार पळया ना कितें विचार काय म्हणल्यार रिजर्वेशनाच्या विरोधांत आसा तुमी. मुख्यमंत्र्यान आरक्षणाची प्रक्रिया अजून सुरू आसा म्हूण स्पश्ट केल्या उपरांत आतां सांग्यार एसटी आरक्षण जातलें काय ना, राजकीय आरक्षण जालें जाल्यार मंत्री सुभाषाचे समर्थक पक्षान दिल्ल्या उमेदवाराक तेंको दिवपा खातीर वावुरतले काय, एसटी आरक्षण जाल्यार मंत्री सुभाषाचें कितें, ताका पक्ष खंयचो किल्लो दितलो अशे जायते प्रस्न उप्रासले बगर रावना. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर विलियम रॉड्रिगीश. वेळसावांत रेल्वे डबल ट्रॅकिंगाचेर थंडसायेन चालू आशिल्लें आंदोलन अकस्मात तापलें. वेळसाव रेल्वे दोट्टीकरणाच्या कामाक लागून 20 परस चड घरा कडेन वचपी रस्तो बंद जाल्ल्यान थळावे पेटून उठले. थळाव्याक तेंको दीत गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे मुखेली आनी फातोडेचो आमदार विजय सरदेसाय तशेंच काँग्रेसीचो आदलो प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकरान बंद पडिल्लो रस्तो मेकळो करपाक स्वता व्हील लोडराचेर चडून ताबो घेतलो. ताका लागून वाठारांत तणावाची स्थिती निर्माण जाली. स्थिती नियंत्रण दवरपा खातीर सुवातेर व्हड पुलीस दळाची नेमणूक केल्ली. सेंट्रल गव्हर्नमेंटाची इलिगली हांगा डबल ट्रॅकिंग करता विदावट एक्विजिशन ऑफ. आज the Goan जर वाचलो जाल्यार अशें कळटा की एक कोण तरी भायलो रेल्वेचो ऑफिसर. सो एक क्लियर आसूंक जाय की सरकार इलिगॅलिटी करता आनी सरकार इलिगॅलिटी पोचोवंक सोदता. आमी जर उरिल्ले लोक ओग्गी रावतले जाल्यार हें जावचें ना. पयलीं म्हणल्यार हांगाचो आमदार खंय आहा, पयलो प्रश्न म्हणटा आमदार खंय आहा. आपल्या लोकांचेर ताका पडूंक ना जाल्यार आमदाराक दाखोवंक दिवचें पडटलें की आमदार ताणें he has to resign. Railway track is close by, you can start with the railway track, that is what you have to start with. सारकें लागीं आहा तें दिश्टी पडटा. Illegality is been institutionalise, illegality is legal म्हणून सरकार सांगता. ना करूं तें, आनी कोणाक लागता तें लागून ते मरता जाल्यार मरूं दी. सिनियर सिटीजन आहा बेगीन वतले. तो हो एटिट्यूड आहा सरकाराचो. असो सरकार खंयच म्हाका दिसता खंयच ना. सरकार पसून बदललो जाल्यार हें जर काम जालें जाल्यार मागीर सरकाराक तें रिवर्स करपाक डिफिकल्ट जातलें. फॅक्च्युअल because हांव सरकारान आशिल्लो, हांव जाणा हें. ताजे खातीर आतां कितें करपा जाय. गोंयभर जातलें हें फाल्यां. इल्लिगल तुज्या घराचेर रस्तो चडयतले ते, कोणाक रस्तो व्हडलो करूंक नाका. विदावट लँड एक्विजिशन घर मोडून रस्तो करतले, एलाव करतले आमी ना. इन कोल हाडपाक फक्त बीजेपीच म्हणून धरनाका, सगळे इनवॉल्ड आहा. कोल काल येवंक ना हें तकलेन दवरात. म्हाका तें राजकारण उलोवपाचें ना, कित्याक राजकारणाक तुमी म्हणटले हांव म्हजो एजेंडा घेवन आयला. हांव आयला तुमकां सपोर्ट करपाक आनी तुमी जें कितें एक्शन फुडली घेवपाक चिंतताले तेन्ना हांव तुमचे बरोबर आसतलो आनी फुडें आसतलो. पळयलें की हे प्रमोद सावंताचें सरकार गोंयकारांक बुलडोज करून तांणी जबरदस्ती डबल ट्रॅकिंग गोंयांत केलें. आनी हे डबल ट्रॅकिंग केल्लें फक्त एकूच कारणा लागून म्हणटा तें कोळसो गोंयांत वाडोवपाक, कोळशाचें प्रमाण वाडोवपाक. आतां गेल्ली 8 वर्सां 46 लोक जांचो एक्सेस घराचो बंद जाला. आज म्हाका दिसता वेलसांवच्या लोकांनी आनी सगळे गोंयच्या जनतेन बाब विजय सरदेसाय हांगा आसा, जो सदांच ह्या कोळशाच्या विशयाचेर विधानसभेनूय ताणें प्रश्न हे मांडल्या. He is speaking in the assembly also. पूण आमी पळयता की प्रमोद सावंताचें सरकार सदांच बुलडोज करता. आज हांव खरें म्हणल्यार गोंयकारांक एप्रिशिएट करता की आज गोंयकारांनी ह्या प्रमोद सावंताच्या सरकाराक दाखोवन दिलें की तूं जर तर आमच्या घरान जर घुसलो जाल्यार आमचे कडेन ताकद आसा तुका बुलडोज करून भायर उडोवपाची. 2027 आज गोंयकारांनी हो ट्रेलर पळयला की आज वेलसांवांक ह्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक आमी बुलडोज करून आज प्रायव्हेट प्रॉपर्टींतल्यान उडयलो. सगळ्या कडेन मागता की 2027 ह्या भारतीय जनता पार्टीक आमी हांगाच्यान काडून उडोवया आनी एका दिसा भितर तुमचे कितें प्रश्न आसा ते सगळे मिटोवया. गोंय म्हणलें त्या गोंयच्या प्रत्येक नागरिकाक एक हक्क आसा आपल्या घरा वचपाचो. सरकार घरा वचपाची वाट आडयता आनी मुख्यमंत्री एका वटेन सांगता की अंत्योदय तत्वाचेर म्हजी सरकार जाता. अंत्योदय म्हणल्यार कितें भावानो, समाजाचो शेवटचो घटक, ताका आमी आदिवासी आसात, वनवासी आसात, वंचीत शोशीत, तो सगळो जर तूं म्हणटा जाल्यार ते तुवें पाळपाक जाय. म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान परत एकदां हें सगळें पळोवपाक जाय. गोंयकारपण जर आमी राखतले, गोंयचो एकवट आनी भावचार जर राखतलो जाल्यार सबंद गोंयच्या लोकांनी ह्या जाग्यार येवन सगळ्यांक प्रोटेस्ट करपाक जाय. हांव तर काणकोणच्यान तयार आसा, बाकीच्या सगळ्या लोकांनी येवपाक जाय आनी आमचे जे भावांचेर जो अन्याय जाला त्या आवाजाक आमी तेंको दिवन हो आवाज मोठ्या प्रमाणान करपाक जाय आनी सरकारा दाखोवन दिवपाक जाय तुमी खंयच्याय भावाक जरी, खंयच्याय जाती धर्माच्या भावाक जरी त्रास केलो जाल्यार गोंयकार म्हणून आमी सदांच मुखार आसतले. म्हणून हो डिव्हलपमेंट आमकां गोंयकारांक न्हय म्हणटूच आमच्या गोंयांत नाका आनी लोकांक मोटरेबल रोड आसूंकूच जाय. आनी हे सरकारान पळोवंक जाय. आयज सरकार गोंयचो न्हिदला तर तुमी लोकांनी ह्या सरकार निवडून काडलो तो बारीक चिंतात. आयज कितली वर्सां जाली हो सरकार आमकां चलयता, कितें गोंयच्या पासत केला. सेकंड ट्रॅक येयल्यार निसणटोन आसतले, आमचे गोराचे निसणटोन, आमचे साऊदीचे निसणटोन, because basically hey second track is to transport coal. आता हो कोल हिंगासून खंय व्हरतात? Most of the coal is going to Karnataka. The government to wake up. It's time you took a stand. People elect you to work for them, to make sure that life is healthy for them. Because coal, as said just now, is going to kill us. No, no one is approved, but we have forced to take law in hand because on Friday and subsequent month before we had gone to the collector. Okay. Subsequently, collector had asked for their documentation of the railway. Okay. त्याच्या उपरांत we don't know what has happened with the collector, but what we did is we put letter to all concerned authorities that by Monday, if you don't stop work, then we are forced to take law in hand. कित्याक our access has been blocked. We cannot allow access to be blocked. People cannot be landlocked and people मरोंक उपाना हिंगा घरा भितर. सो हे अशें चलचें ना. सो तेका लागून आमी आयज हो कायदो हातीन गेलेलो, कोंकणीन आमी हायर केलो आनी ते कितें करपाचें काडलें. Come today to support this and show solidarity to the people of Velsao and the neighboring villages. This needs to be a sustained agitation, not just today's only. We as people need to come down and be there with the Velsao villagers and the neighboring villages to see that this agitation goes on, because the government is not going to listen. बेरोजगारी आनी गोंयांतल्या खाजगी प्रकल्पा वयल्यान काँग्रेसीन सरकाराचेर खर टिका केला. कारापूर सवणच्या मेगा प्रकल्पाक विरोध केल्ल्यान हावस ऑफ अभिनंदन लोढा नावाच्या कंपनीन पत्र धाडून कायद्याचो भंय घालपाचो यत्न केला असो गंभीर आरोप गोंय काँग्रेसीचे प्रदेशाध्यक्ष गिरीश चोडणकारान केला. मुख्यमंत्री आनी नगर नियोजन मंत्री हांच्या चेपणा खाला हें षडयंत्र सुरू आसा असो दावो चोडणकारान केलो. कारापूरचे जनता आंदोलन करतात, न्याय मागतात. काल सुद्दां तेंचो एक प्रोटेस्ट आमी आझाद मैदानाचेर पळयलो, जंय आमचे खुबशे ऑफिस बेररांनी जॉयन जाल्ले आनी आमी काल काणकोणा आसल्या कारणान आमी काणकोणच्यान सुद्दां एक ज्या काल मिटींग चलताली थंय रेजोल्युशन घालून आमी जे इतले दीस प्रोटेस्ट करतात एक अधिकार मागपाक, न्याय मागपाक, पूण गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक आनी गोंयच्या TCP मिनिस्टराक आजुनूय टायम ना. बहुजन समाजाचे आमचे वांगडी 144 दीस अधिकारा खातीर थंय झगडटात, पणजे येवन आंदोलन करतात, थंय करतात, पूण आमकां मुख्यमंत्री कांय उत्तर दिना, ना तर TCP minister तांकां उत्तर दिना. हें एक डेमोक्रेसीन बरी गजाल न्ही. आनी जेन्ना कोणी हाचेर प्रश्न विचारतात, हे इशू आमी रेज करता, कारण आमी पॉलिटिकल पार्टी, आमचें कामूच हें की लोकांचे प्रश्न हे उक्त्यार हाडप. आनी तेजे नंतर तिका लोधाक जी कंपनी जी आसा, the house of Abhinandan Lodha, ह्या कंपनीन म्हाका एक लेटर धाडलें. ताका हांव नोटीस म्हणटलो काय आनी कितें म्हणटलो म्हाका खबर ना. जे हांवें एक दोन इशू रेज केले, त्या इशूचेर म्हणजे अशे तरेन हें केलें की तें म्हाका हांव कंटिन्यू केलें जाल्यार म्हाका कायद्याचो सुद्दां भंय दाखोवपाचें आशिल्लो. आनी हांवें जे इशू रेज केल्ले ते इशू सगळे पब्लिकली पब्लीक डोमेनाक अवेलेबलूय आसा. तेजे नंतर तांकां हांवें रितसर रिप्लाय धाडलो आनी तेजे नंतर म्हाका तांकां एक प्रश्न विचारपाक जाय की कितले पॉलिटिकल पार्टीच्या लिडरांक ह्या ज्या लोधा जो प्रोजेक्ट चलता, ज्याचे विरुद्ध जे आंदोलन चलता, हेणी कितले पॉलिटिकल पार्टीच्या अगेन्स्ट अश्यो नोटिसी धाडल्या आसतल्यो काय म्हणून. गाय हेणी नोटीस मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, आनी TCP minister Vishwajit Rane ह्यांच्या दबावा खातीर कसलो फॉर्मुला आसा जे ओवरनायट जे मुख्यमंत्र्या कडेन लागीं आशिल्ले मनीस ओवरनायट क्रोडपती जाता आनी ओवरनायट क्रोडपती जावन प्रायवेट जेटूय ओन करता काय कितें हें मुख्यमंत्र्यान आमकां जबाब दिवपाक जाय. आनी हो फॉर्मुला ओवरनायट क्रोडपती जावपाचो हो फक्त ठरावीक लोकांकूच जे मुख्यमंत्र्या कडेन लागीं आसात तांकांच मेळटलें. कुमारजुंवें मतदारसंघातल्यान भाजपाच्या तिकेटीचेर विधानसभा वेंचणूक लढोवपाची इत्सा जिल्लो पंचायत वांगडी सिद्धेश नायक हांणी उक्तायला. भाजपाची तिकेट मेळोवपा खातीर आपूण यत्न करतलो अशें सिद्धेशान सांगलें. ताच्या ह्या विधानाक लागून आतां राजकीय मळार बोवाळ पडपाची शक्यताय आसा. येवपी 2027च्या विधानसभा वेंचणुके खातीर जायत्या पक्षांनी तयारेक सुरवात केल्या. सत्ताधारी भाजप पक्षात खुबश्या मतदारसंघांनी एका परस चड उमेदवार तयारेक लागिल्ले नदरेक येतात. सावाड्ड्या, कुडचड्या, सांताक्रूज, पेडण्या ह्या मतदारसंघांनी उमेदवार तयारीक लागल्यात. आतां सध्या कुमारजुआ मतदारसंघांतल्यान वेंचणूक लढोवपाची इत्सा सिद्धेश नायक हांणी उक्तायल्या. सिद्धेशाक भाजपाची तिकेट दिवची म्हूण ह्यान आदीं 2 फावटी ताच्या समर्थकांनी पक्षा कडेन मागणी केल्ली, मात पक्षान ताका 2 फावटी तिकेट दिवंक ना. सिद्धेशान पक्षा खातीर ताचें काम चालूच दवरलें आनी आतां परतून कुमारजुआ मतदारसंघांतल्यान वेंचणूक लढोवपाक आपूण तयार आशिल्ल्याचें सांगलां. तिकेट मेळोवपा खातीर आपूण यत्न करतलो अशें तांणी जाहीर केलां. ह्यान पयलीं 2 फावटी आपणे तिकेटे खातीर मागणी केल्ली. ह्या वेळार पक्ष आपल्याक तिकेट दितलो अशी आस्त तांणी बाळगिल्या. लागीं पावला आमचे विधानसभा इलेक्शन, सो तुमचो तितून हे रोल कितें आसतलो? तिकेटीक ट्राय करतलो तुमी ओल्ड गोवा हेचेर? So as a BJP candidate बा म्हूण तुमी ट्राय करतले? हांव पार्टी कडेन म्हजो विचार जो आसा तो मांडटलो. लास्ट टायमूय तुमी सांगलेले की तुमी तांकां हें केल्लें, तर हे फावटी सारकें आसा. पार्टीचो एक स्पेसिफीक प्रोसिजर आसता फॉर तिकेट फायनलायजेशन. सर्वे आसता, मागीर तुजें काम पळयता पार्टी आनी त्या हितूंतल्यान पार्टी मागीर डिसायड करता. सो तें सगळें जावन न्ही, ताका टायम आसा. हो आतां आहा तो not necessary. कित्याक तुमी लॉंग टायम लोकांक जाय तशें जातलें, लोकांक विचारता. कित्याक तुमी लॉंग टायम वर्किंग कार्यकर्ता बीजेपीचे, 2 टायम्स मासा, मोर दॅन 2 टायम्स झेडपी. हय ना, कशें आसा, एकदां आमचे पंचायत मेंबर 2 झेडपी जेन्ना काम केलें हांवें, 3 फावटी हांव निवडून आयलो आतां ओल्ड गोवा आनी कुंभारजुआ कोल्ले. ते हितूंतल्यान लोकां मदीं रावन खूब काम करपाचो टायम मेळ्ळो, चान्स मेळ्ळो आनी त्या हितूंतल्यान लोक बरे तरेन म्हाका थंय एप्रोच जाता, बरे तरेन लोकां कडेन म्हजो कॉन्टेक्ट आसा आनी त्याच वेळाचेर हांव फाटले 2 फावटी सुद्दां हांवें पक्षा कडेन क्लेम स्टेक केल्लो आनी म्हाका दिसता ह्या फावटी पक्ष ओके म्हणटा. दुसऱ्या फावटी दुसरें म्हटल्यार की ते काँग्रेसांतले येवन बीजेपीन येयले हे आमदार आहा, तर तुका प्लस पॉयंट आहा? ना ना, हांगा प्लस पॉयंट आनी नेगेटीव पॉयंट न्ही. पार्टी सुद्दां तिकेट दिता आसतना काम पळयता, लोकां कडेन आशिल्लो अप्रोच पळयता. सो म्हाका दिसता त्या हेजेर म्हज्या कामाचेर I am very much confident की म्हाका तिकेट मेळटली. सध्या कुमारजुआ मतदारसंघात काँग्रेसींतल्यान भाजपात आयिल्लो आमदार राजेश फळदेसाय आसा. तशेंच ह्या मतदारसंघात आदलो आमदार पांडुरंग मडकयकारूय सर्तीत आसा. तातूंत आतां सिद्धेशान वेंचणूक लढोवपाची इत्सा उक्तायिल्ल्यान भाजप नेमकी कोणाक तिकेट दितलो हें येवपी वेळारूच कळटलें. Bureau report, Gomantak TV. Lunch time bulletin हांगा सोंपता. हांव स्नेहा तुमचो निरोप घेता. अशेच अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्ल्या कार्यावळी खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. ये मेरी पहचान है और ये पारुल यूनिवर्सिटी की पहचान। मध्यान राती ते फांतोड मेरेन आनी फांतोड जावन सकाळ मेरेन गोंयांत कितें कितें घडलें पळयात 10 वरांचेर सकाळच्यो खबरो बुलेटीन लायव्ह.